नमस्कार and welcome to Kudla Vibes Savasa Anthony D'Souza. Papa Francis आणि ना ही दुःखाची खबर तुमच्या संगता वांटून घेऊंक वरतें दूख आमकां बघता. पास्का फेस्ताच्या सोमारा आपला 88 वर्सां प्रायर पापा फ्रांसिस अंतरलो. तुम्ही जाणात पापा फ्रांसिस श्वासकोशाच्या पिडे निमती रोमाच्या जेमेली आस्पत्रेक दाखल जाल्लो. सुमार 5 हप्तेभर ताणें चिकित्सा गेल्ली. पापा फ्रांसिस वांचतागी नांगे म्हणलें एक भिरांत सबार बावडत्यांक दुसुल्लें आसा. तरी पूण 5 हप्त्यांची चिकित्सा घेवन पापा फ्रांसिसच्या भलायकेंत सुद्राव जावन तो थोडेच हप्ते पयले तो आस्पत्रेंत डिस्चार्ज जावन वतेकनाक पावलो. तरी पूण तो चिकित्सा घेवन आसलो संपूर्ण जावन गवळीक वावराक ताका येवंक साध्य जावंक नातलें. तरी पूण पास्का फेस्तांच्या त्या जागरणेच्या राती सगळी लितुर्जी ताका करूंक साध्य जावंक नातलें. तरी पास्का फेस्ताच्या संदर्भी ताणें दिल्लो तो संदेश सगळ्या संवसारार व्हायरल जाल्लो जावन आसा. तर पापा फ्रांसिस सुमार 12 वर्सां पाप साहेब जावन आसलो आनी आतांच्या पाप साहेबाच्या काळार ताणें हाती घेतिल्लीं सुदारणा कितें ह्या विशयांत सडीत माहिती घेवच्याक आज आमचे सगळे आसा मंगळो दिएसीसचो सार्वजनीक संपर्क अधिकारी मणदे बाप JB सल्डाना. फादर कुडला वायब्स चॅनलाक तशेंच आयच्या ह्या संवाद कार्याक तुमकां स्वागत. फादर, आज संवसाराच्या सगळ्या कॅथोलिक समुदायाक एक दुखाभरीत खबर जावन आसा. आमच्या सगळ्या कॅथोलिक समुदायाचो वडील पापा फ्रांसिस आनी मुखार ना. तर फादर, ह्या इंटरनेट काळार जायत्यो खबरो फायस जातात. तर पापा फ्रांसिसाची मरणाची खबर ही अधिकृतगी आनी तर पापा फ्रांसिस केदळ अंतर. पापा फ्रांसिस देवाधीन जाला म्हणली ती खबर कॅथोलिक पवी सभेक तशेंच सगळ्या संवसाराक दुखाची गजाल. कित्याक म्हळ्यार न्हय केवल पवी सभेन बगर सगळ्या संवसाराच्या लोकांन तसो मोग केल्लो. पापा साहेब रोमाच्या वेळा काळाक सरी जावन आज सकाळी 7:35 म्हणजे भारताच्या कालमानाक सकाळी 11:05 देवाधीन जाला. आणि ही अधिकृत खबर कार्दिनाल केविन फारेल्ली ताणें आमकां सगळ्या संवसाराक ती दिल्या. वय फादर, आतां पाप साहेब श्वासकोशाच्या पिडे निमती रोमाच्या जेमेली आस्पत्रेक दाखल जाल्लो ते आमी आयकलां. आनी सुमार ताणें 5 हप्तोभर थंयसर श्वासकोशाच्या पिडेची निमती चिकित्सा ताणें घेतिल्ली आसा. तरी पूण पाप साहेब ल्हान आसतनाच एका श्वासकोशाच्या सर्जरीक वळख जाल्लो म्हणून आयकलें. आनी तशें जाल्ले निमती ताका तवळ श्वासकोशाची भलायकीचे समस्या ताका उदेताले म्हणून आयकलें. ह्या विशयांत कांय सडीत म्हायती तुमकां सांगितली. श्वासकोशाची समस्या ताका 12 वर्सां जावन आसलें तें खरें आनी ताका ताणें चिकित्सा घेतिल्ली आसा. पूण 88 वर्सां प्रायसो मालगडो पापा आमचो तो फाटल्या 2 म्हयन्यांनी आस्पत्रेंत आसलो तें खरें आनी ताची भलायकी बरी जावन आयिल्ली. मार्च म्हयन्याच्या 23 तारखेर ताणें लोकांक भेटचे प्रयत्न केले. आस्पत्रेच्या गॅलरीक तो आयिल्लो, बाल्कनीक आयिल्लो आनी बाल्कनींत लोकांक ताणें आशिर्वादीत केल्लें. आनी ताचे उपरांत ताची भलायकी बरी जावन आयिल्ली आनी आपणाच्या वावराकी तो फाटीं गेल्लो. आनी कालच्या दिसा पास्कांचें फेस्त आचरण करच्या ह्या वखदां लोकांक भेटच्याक ताणें थम्स-अप दिल्लें. म्हणजे ताची भलायकी सुदरोवन आयिल्ली. पूण आज आमकां दुखाची गजाल तो मरण पावलो म्हणली खबर मेळ्ळी आनी ताका डबल न्युमोनिया जाल्लो तें खरें. फादर, पापा फ्रांसिस एक कळमीत नातलो वावराडी. ताणें थोडे रेस्ट काडची गरज आसा म्हणून डॉक्टरांनी सजेशन दिल्लें आसा. तरी पूण कळमीत नासतना तो वावर करतलो. सुमार देशांक ताणें भेट दिल्ली आसा. ह्या विशयान तुमी कितें म्हणटात? फाटल्या 12 वर्सांनी पापा साहेब पवी सभेचो मुखेली या तांडेली ताणें वावर केलेलो आसा. लगभग 40 आनी 7 यात्रेक पयना ताणें केल्यात. 60 आनी 5 चड राष्ट्रांक ताणें भेट केलेली आसा. आनी ह्या भेटे वेळार तशेंच रोमा ताणें 900 वयर मनशांक सांतीपणाक उबारलेलें आसा. सांतीपणा विशयान उलयता आसतना पवी सभे भितर आनी हर एका राष्ट्राची भेट करता आसतना सगळ्या लोकांक भेटचे ताणें प्रयत्न केला. आनी एक मात्र उद्देश ताच्या मतींत आसलो, अंतरधर्मीय संवाद आनी शांती. सगळ्या संवसाराचेर शांती आसूंक जाय
अंतधर्मिया संवाद करणं आम्ही बरो बांधून हाडच्याक तो वावरलेलो महान कथोलिक पोबेसो देसो तांडेली आणि फुडारी तो जावन आसा. फादर, पापा फ्रांसिस केवळ कॅथोलिक समुदायाचो वडील मात्र नाही, तो वातिकानाचोय वडील. आणि वातिकान म्हणटाना ते एक राष्ट्र म्हणटाना पापसाहेब एक आंतरराष्ट्रीय मुखेली. तर पापसाहेबान आंतरराष्ट्रीय मट्टार खंयच्या संगतीक प्रामुख्यान दिल्लें आसा? पापासाहेबाच्या चिंतपा प्रकार आमी उलयता आसतना आंतरराष्ट्रीय मट्टाचेर हांवें येदोळ सांगल्या बरी धार्मीक संवाद शांत समाधान पयलो प्रमुख विशय. दुसऱ्यान ताणें धरतेचें संरक्षण, आमची भुमी कितें आसा, आमची पृथ्वी कितें आसा, ताचें नाश जावन आसा, ताचें आमी संरक्षण करूं जाय. पिवचें उदक जावं दी, नितळ वारें जावं दी, मुखल्या जनांगाक दिवच्याक आमी महत्वाची मेटां काडी जाय म्हणून ताणें शिकयलेलें आसा. हर एका धर्मांत तांचो तांचो भावार्थ आसा जाल्यार जेजू क्रिस्त सर्वांच्या सोडवणे खातीर आयिल्लो म्हणलो तो संदेश केदाळाय स्पश्ट रितीन वापरून आसलो. न्ही केवळ कातोलिकां खातीर मात्र सगळ्या मनशाकुळा खातीर सोडवण दिवच्याक सोमी आयिल्लो म्हणलें सत ताणें केन्नाय उखलून धरलें. आणि त्या खातीर सुवार्थ परगट करचें, द जॉय ऑफ द गॉस्पल म्हणून तो परत आनी परत उलयतालो. सुवार्थ परगट करच्यान ती आमी सांगाता मेटा काडी जाय. सिनोडल चर्च म्हणजे सांगाता सोमकोंची पवित्र सभा बांदून हाडी जाय म्हणून ताणें प्रेरण दिल्लें. फादर, हांगासर एक क्लॅरिफिकेशन. सिनोदल पवित्र सभा म्हणटा तुमी सांगलें, हांव चिंता पापा फ्रांसिसाचें हें पयलें मॅट आनी हें एक चारित्रीक म्हणून हांव चिंता. तुमी कितें म्हणटात? पापा साहेबान फाटल्या 12 वर्सांनी 5 सिनो सभा चलयल्यात. 2 साद्यो ऑर्डिनरी सिनड्स म्हणटा, एक एक्स्ट्रॉर्डिनरी असेंब्ली म्हणून केल्या. आनी सिनोद सभे विशांत 2 फावटी ताणें सभा आपयलेली आसा. ताच्या चिंता इतलेंच, आमी ह्या संवसारी यात्रीक, बुरवशाच्या यात्रीक पयना वेळार हर एकल्यान सांगाता मेळोन वावर करूंक आसा. तो वावर न्ही केवळ पापा साहेबाचो या कार्दिनालांचो या बिस्वांचो या याजकांचो. आमी निजायकी सांगाता सोमकोंची पवित्र सभा जाय जाल्यार आमी एकामेकाचे समस्या कितें आसा म्हणलें समजून घेवचें, एकामेका स्पंदन करून हर एकल्याच्या समस्यांक परिहार सोदून एक बळादीक भावार्थान बुरवशान मोगान भरली पवित्र सभा बांदून हाडच्याक पापा फ्रांसिसान प्रेरण दिल्लें आनी उलो दिल्लो. ओके फादर, सभार पाप साहेबांच्या मुखेलपणाखाल आमची पयली सभा मुखार वचून आयल्या. तरी पूण पापा फ्रांसीस एक लोकांमोगाळ पापा म्हणून सगळे सांगतात. तर पापा फ्रांसिसान आमच्या पवित्र सभेच्या आंतरीक वडावळीक कसली मेटां काडल्यात? खंडीत जावन पापा फ्रांसीस सर्वांक मोग आसो आनी हर एकलोय ताका ताजे लागी एक बरो संबंद धरून जियेता. आतां आंतरीक पवित्र सभा म्हणटा आसतना आमच्या पवित्र सभेच्या परिदेवतांनी कितें केलां? पयल्या सुवातेर पवित्र सभेचें आडळतें तो थांडेली आडळतें सोलोवच्याक रोमांत जावं दी, दियेसच्या हांतर जावं दी, कसले मेटां काडी जाय सूक्त सल्ला दिवन नवसरीन ताणें हाडलें. ही ब्रॉट रिन्यूवल इन द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द चर्च. दॅट इज समथींग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी म्हणून सांगा जाय. तितलें मात न्ही आसतना बिस्पांक सांगाता घालून सिनोद सभा चलयता आसतना दुसऱ्या विश्व वातिकन सभे उपरांत वेळा काळाक सरी जावन मनशांचे समस्या कितें आसा तें स्पंदन करून पवित्र सभेच्या आंतरीक वडावळीक ह्यो सिनोद सभा उपकारा पडल्यात. आनी ह्या 12 वर्सांनी ताणें 5 फावटी असली मेटां काडल्यात. ती खंडी जावन श्लाघनीय म्हणटात, खंडी जावन बरी मेटां. फादर, खंयचेय एक नवें संव करता आसतना थंयसर इल्ले विरोध पण येवचे सहजच. तशेंच पापा फ्रांसीसय थोडे फावटी विवादांत संपडलेलो आसा. तो संप्रदायाक विरोध म्हणून थोड्यांनी सांगलेलें आसा. ह्या विशयान कितें म्हणटात? एका हाताची 5 बोटां एकच लेखनात. पवित्र सभे भितर पवित्र सभे भायर दुसऱ्या चिंतपाचे मनीस आसात. सांप्रदायिक व्यक्तींनी म्हणलेलें आसा द पोप इज टू प्रोग्रेसिव्ह. देखून ताणें संप्रदाय मोडल्यात म्हणल्यार तसलें एक अनकणें आयकूंक मेळ्ळां. पूण न्ही जावन आमी पवित्र सभेचें चरित्र पळयल्यार 21 फावटी कितें म्हणटात सभा आपोवन, लायक द सेकंड व्हॅटिकन कावन्सील, सभा आपोवन पवित्र सभेची रीत कितें आसा क्रिस्त जेजू थंय रोमोवन रावच्याक प्रयत्न चल्ला. आनी म्हज्या अभिप्राय प्रकार आनी म्हज्या चिंतपा प्रकार पाप साहेब तो संप्रदाय कितें आसा तो ताणें सोडून वचना. संप्रदाया भितर आधुनीक काळार कितें नवें चिंतप गरज आसा आधुनीक संवसाराक तें ताणें लिपोवन आसलें सोदून काडचें प्रयत्न केला. पूण क्रिस्तांतय आमी रोमन रावली पवित्र सभा ताचे तावन वांटे फांटे ताणें करूं ना. तो सडीत मापान क्रिस्तां लागीं वेचाक या क्रिस्तान दिल्लें शिकोवण कितें आसा तें तावन देंवन आयले संप्रदाय कितें आसात ते उखलून धरच्याक
ताणें प्रयत्न केल्ले आसा. आनी एका कुशीन पळयल्यार प्रोग्रेसिव्ह चिंताप मनीस म्हणटा पापा साहेबान केल्लें पावना तो चड सांप्रदायिक ताणें आनीक मस्तूकर येते आसलें. देखून दुसऱ्या दुसऱ्या रितीन चिंतलेले मनीस आसात तांचे तांचे चिंताप घेवन. पूण हांव चिंता पापा साहेब पवित्र सभेची चरित्र कितें आसा, पवित्र सभेचे संप्रदाय कितें आसात ते सोडून दुसरी वाट धरून वचना. कित्याक पवित्र आत्म्यान सांगलेलें आमकां स्पश्ट आसा पवित्र सभेंत तांच्या मुखेल्यांनी क्रिस्त जेजूच्या शिकवणेंत रोमोन रावच्याक खंडी जावन पवित्र आत्मो तांकां बोळ दितलो. देखून सांप्रदायिकवादी कितें चिंतात, प्रोग्रेसिव्ह कितें चिंतात, तांच्या मदें कितें लढाई झगडें जाता ती दुसरो विशय. पूण क्रिस्त जेजू तें विश्वासी रावच्याक स्पश्ट मेळटा. आधुनीक काळाक कितें गरज आसात तें ताणें दाखोवन दिलां. फादर फ्रांसिसा विशयान हांवें आयकल्ल्या प्रकार ते रोमाच्या अपोस्तलिक पॅलेस रावनातले एका साद्या बिल्डिंगांत काटवानांत ते रावतले आनी सांगत आस आपले उपरांत सरिल्ल्या उपरांत आपली मरणाची रीत हो साद्या रितीन जाय म्हणून तांणी तांची आशा उसारलेली आसा. तर मुखल्या दिसांनी पापा फ्रांसिसाची मरणाची रीत केदाळा आनी कशी आसूं पूण मरणा विशयांत पापा साहेबांनी न्ही केवळ आतांच्या आदल्या पाप साहेबांनी सादेपणा विशयांत उलयलेलें आसा. दाखल्याक पावल 6 पाप साहेब आसतना आपणाची मरणाची रीत साद्या रितीन जाय, आपणाचो फोंड साद्या रितीन आसा जाय म्हणल्या विशयान ताणें उल्लेख केलेलो आसा. त्या दस्तावेजांत कितें बरयलेलें आसा ताका संबंद जाल्ले कार्दिनाल सांगता मेळटले आनी ती मरणाची रीत कशी केदाळा खंयच्या दिसा करची म्हणल्या विशयांत आलोचन करतले. चड उणें एका हप्त्या भितर चुकल्यार 10 दिसां भितर सगळी मरणाची रीत आनी कितें करूंक आसा तें सगळें सोलून व्हरतात. सुमार एक 15 ते 20 दिसां भितर नव्या पापा साहेबाक विंचून काडची प्रक्रिया आरंभ जाता. अशें जशें म्हणटा आसतना 2 हप्त्यां भितर मरणाची रीत जाता. ताच्या उपरांत पवित्र सभा मुखार मोर्चाक नव्या पाप साहेबाक विंचून हाडची प्रक्रिया हें सांगता एका फाटल्यान एक चलतलें. आता बाप साहेब अंतरलो म्हणटाना कथोलिक लोकांमध्ये लोक थंय उदेवचे व्हडलें सवाल म्हळ्यार मुखलो पापा कोण. तर मुखल्या पापाची विंचवण करच्या विशयांत ताचें एलिसांव आनी मुखली प्रक्रिया कशी आसतली. कॉन्क्लेव म्हणून आसा. सगळ्या संवसाराचे कार्दिनाल सांगता येतात. तातूंत कोणाक विंचवण करूंक अधिकार आसा, कोणाक विंचवण करूंक अधिकार ना, ताका प्रायेक लक्ती जाल्ले ते ताका संबंद जाल्ल्यो रेग्रो आसात. ते पयल्या सुवातेर मागणेकर सांगता मेळोवन पवित्र आत्म्या लागीं करपा मागतात आमकां वाट दाखय आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शनाकाल तें चलता. आनी क्रिस्त जेजूचेर विश्वास दवरतले आमी ताचे विशयांत सड्ड चिंतूंक वचचें बरें न्ही. कित्याक वेळा काळाक सरी जावन गरजेक आमकां कितें खंयच्या रितीचो तांडेली जाय, खंयच्या रितीचो गोवळी जाय तो सर्गीचो बापूच जेजू क्रिस्तांत आनी पवित्र आत्म्या ते आमकां दाखोवन दितलो. देखून तातूंत कितें चलता देखून चड क्युरियोसिटी बरी न्ही. देव आपणाची पवित्र सभा सोलोवन व्हरच्याक बऱ्या मुखेलीक दितलो आनी त्या खातीर आमी मागचें तें चड गरजेचें म्हणलें म्हजें बघाप. तर फादर येदो म्हणसर आमच्या कुठल्या वायब्स चॅनलाच्या वीक्षक सगळे उलोवन पापा फ्रांसिसा विशयांत जायती गरजेची माहिती तुमी वांटलेली आसा. पवित्र सभेच्या शिकवण्या विशयांत तुमी माहिती दिलेली आसा. त्या खातीर सुमेस्त वीक्षकां तर्फेन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा फादर. थँक्यू. मग वीक्षकांनो येदो म्हणसर पापा फ्रांसिसाच्या मरणाच्या रिती विशयांत तशेंच ताच्या जिविता विशयांत ताणें पवित्र सभेन हाडलेल्या सुदारणा विशयांत बरेपणा विशयांत जायती माहिती तुमी आयकली. हें कार्य तुमकां रुचलें तर कुडला वायब्स चॅनलाक सबस्क्रायब करा. फुडल्या दिसांनी असलेंच एक बरें कार्य घेवन परत तुमच्या मुखार येतलो. देव बरें करूं.